मागीर जेजून म्हणलें, देवाचे राज हे परी. एक मनीस आपल्या शेतान बी मोपता. रात आनी दीस न्हिदलेलो आसूं वा जागो आसूं, बी किल्लोता आनी वाडटा. हें कशें तो कांयच नकळो. जमीन आपली ओस्तोंगी फळ दिता. पयलीं पालो, मागीर कणशी आनी शेकी कणशी बर गुलगुलीत गोठो. आनी पीक जातोच लुवणी पावली म्हूण देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता. त्या भायर ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्याक सर करुया वो कसली वोंपार घालून तेजी तारुया. त्या सांसवाच्या कोण्या परी तो जमनीर वोंपतात तेन्ना संवसारान आसा तितलेंय बियां परस सुपुल्लो पूण वोंपल्या उपरांत वाडटा आनी परसांतल्या सगळ्या झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येद्यो व्हडल्यो खांद्यो फुट्टात की अंतराळ्या वेऱ्या सुकण्यांक ताचे सावळे तळा आसरो घेवंक जाता. बाबा भयणानो, जेन्ना आमी जेयता तेन्ना आमी मोठे जाता, जेयना जाल्यार बारीक जाता. हें आमकां भायल्यान दिसती पडटा. पूण जेन्ना आमी बोगर बोगर मिसाक वेता, मागणें कोत्ता, बऱ्यो कन्या आदारता, हें भायल्यान दिसती पडटा काय? रोखडेंच दिसती पडना. पूण देवाचें राज आमचे मदें वाडत वेता. जेन्ना लोक आमचे बऱ्यो कन्यो पळयता, जेन्ना लोक आमचे बरीं उतरां आनी कन्यो पळयता, तेन्ना तोय देवाच्या राजाचो वांगडी जाता. आनी अशें देवाचें राज वाडत वेता. म्हणटच बाब भयणानो, आमी निराशी जावचें न्हय, पूण हे बऱ्यो कन्यो मीस मागणें करीत रावया.